काल एका एक्टिविस्टान एका बाबाचेर त्यांनी निंदा केली आणि काय लोक जमा झाले आणि पणजी पुलीस स्टेशनाचेर FIR लॉन्च केली तेजी. ती जे निंदा केला त्यांनी तेजेर तुमचे कितें म्हणटा? ते लोकांचें म्हणणें आसा की धर्मगुरू, आनी म्हाजें म्हणणें अशें आसा की धर्मगुरू हो खंयच्या धर्माचो आसना, ताका आमी गुरू हो पदवी दिता. आनी खंयच्या धर्मगुरूचेर म्हाका दिसना कोणीच कसली विधान करप हें बरोबर आसा अशें. जाल्यार जे बाबान जे म्हणलां ते सारकें म्हणलां. पळय, आतां देवळाचो इश्यू आसता, बाकीचे इश्यूज आसा, कोण कितें उलयता पळय हेजेर वचनासतना आमी आमचें वैयक्तीक कितें आसा तेजेर पळोवपाक जाय. आनी हांवें सुद्दां म्हटलेलें न्ही, देवळा खातीर हांवूय आशिल्लो थंय, कळ्ळें. आमी देवा खातीर गेल्ले. आतां देवाची शिमा कितें आसा, देवाची शिमा खंय आसा, किंवा कोण बाबा कितें उलयता हें बरी स्टडी केल्या उपरांतूच उलयतले न्ही. आतां धर्मगुरू म्हणून एक व्हडली पदवी आसता, तितकें शिक्षण म्हाका ना की हांव तेजेर कितें तरी विधान करी सारकें. सो आमच्या धर्मान आमकां शिकयलां, जेन्ना धर्मगुरू सांगता किंवा धर्मगुरू खंयचें शिक्षण दिता धर्मा प्रती, ही आमी आयकची अशी आमकां आमच्या आवय बापायन शिकयलां. आतां जेज्या आवय बापायन धर्मा प्रती प्रेम शिकयला तो बरें उलयतलो, जेज्या आवय बापायन शिकोवंक ना तो वायट उलयतलो. म्हाका इतकेंच म्हणपाचें आसा, आमचो जो धर्मगुरू आसा पळय हेंचो रेस्पेक्ट करपाक एटलिस्ट आमी शिकपाक जाय. हांव हें हिंदूंक कित्याक म्हणटा, आयज काल आमी पळयता हिंदूचेच लोक हिंदूच्या धर्मा विरुद्ध उलयतात. बाकीच्यांचे लोक उलयतात तुमी पळयात, मुस्लिमाचे पळयात, क्रिश्चनाचे पळयात, ते एक शब्द उलयतात. सो खंय तरी आमकां शिक्षण घेवपाची गरज आसा. आनी धर्मगुरू म्हणजे जो धर्मगुरू आसता तेजें जें शिक्षण आसा पळय तेका कंपेर करी सारकें आमचें शिक्षण आसना. सो हेजेर कसलेंच विधान दिवच्या पयलीं आमी चिंतपाक जाय. आनी तुमी सहमत आसा तर जे कितें बाबा उलयलात हाजेर? पळय, हांव सहमत आसा. जो धर्मगुरू आसता, जेका ती पदवी मेळटा पळय, तेका तेजो मान सन्मान करपाक, तेजो रेस्पेक्ट दवरपाक. कित्या खातीर उलयता हांव, आमी जर बाकीचे धर्म पळयले, क्रिश्चन म्हणनाका, मागीर मुस्लिम्स म्हणनाका, किंवा पारसी म्हणनाका, अजून सिंधी म्हणनाका, ते लोक पळयात ते तेंच्या धर्मगुरूचे विरुद्ध कसलोच केन्नाच स्टेटमेंट कसले काडिना. आनी आत्तां हांवें म्हटलें न्ही, जेन्ना धर्मगुरू कितें उलयता तेन्ना तेजें इतकें शिक्षण आमकां आसना की आमी तांकां कंपेर करी सारकें. तर हेजेर कसलेंच विधान करप हें चुकीचें. एक्टिविस्टान एक स्टेटमेंट बी केला की सीमा वाडोवपाची अशी ओडीपीन जाता. आतां हांवें सांगलें कितें तुका पळय, असले स्टेटमेंट्स बी आसता हे खऱ्यांनीच ह्या जी पीसफूल आमी रावतात पळय, सुशेगाद, ह्या सुशेगादपणाक खंय तरी घातक आसा. म्हाका दिसता कोणेच असले स्टेटमेंट करूंक जायना. कारण आयज जर हिंदूच करपाक लायले जाल्यार फाल्यां दुसऱ्या धर्माचे लोक करतले, तांकां तें इजी दिसतलें. आनी ते लोक मागीर कितें म्हणटले, हेंकां तेंच्या धर्माचें पडलेलें ना तर आमकां कित्याक पडपाक जाय. सो म्हाजी मॅसेज कितें आसा, आमकां देवाचें पडलेलें म्हणून हांव परवरी आशिल्लो. आयज खापरेश्वरान जशें म्हाका जाय तशें विधान केल्लेलें आसा. सो आय एम हॅपी वीथ दॅट. म्हाका एडिशनल पॉलिटिक्स खंय करपाची ना आनी हांव केन्ना करचोय ना. हें म्हाका न्हू, म्हाज्या सगळ्या लोकांक खबर बी आसा. सो म्हाका दिसता कोणेच करच्यो न्हू. हांव एकदां लायव्ह येवन सुद्दां उलयलां, कोण खोकल्या बिकल्या ते आयज देव कोण घेता सगळें. आनी कितें सांगू हांव. थँक्यू.